अकॅडमिकली आज नॅशनल इंटरनॅशनल फिगर जातलो आसलो, बट तेन्नाच्यान म्हणजे तेन्ना प्रोबेबली शिकतना एक सदां आसली की आपल्या लोकां खातीर कितें करचें. लोकांक भायर रावन दिसता तो कित्याक डिले जालो, आपूण आसलो जाल्यार हें करतलो आसलो, ते अंडरग्रावंड पार्किंग बस स्टँड करेक्ट बेगीन जातलो. पण हांव तुमकां बुश करना, पण डिसेंबर पयलीं आमी हँड ओवर बस स्टँड करता. आनी नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक. आणि आयज आनी एक खास मुलाखत घेवन आमी आयिल्ले आसा. स्ट्रेट टॉक आसतले आनी अशा व्यक्तीचो इंटरव्यू घेता जे आमी जेन्ना पॉलिटिक्स म्हणटा तेन्ना आमी सदांच म्हणटा की पॉलिटिक्सान बरे शिक्षीत लोक येवपाक जाय, पॉलिटिक्स बरें चलपाक जाय, समजूतदार लोक येवपाक जाय, एक विजन आशिल्ले लोक येवपाक जाय. अशें जेन्ना म्हणटा तेन्ना आमी खुबदां पळयता की आमच्या गोंयच्या पॉलिटिक्सान, गोंयच्या राजकारणान सुद्दां अशे व्यक्ती आसात जे आपल्या समाजा खातीर काम करता, आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर काम करता आनी गोंया खातीर काम करता. एक व्यक्ती जांच्यांनी आपलो करियर कदाचित पॉलिटिक्स हे केन्ना चिंतले, कितें चिंतले हे विचारयात, पण तांचो करियर जो आसा एज अ डॉक्टर म्हणून पळयलो. आतां डॉक्टर म्हटल्या उपरांत सदांच दिसता आसतलें गोंयचे हेतून आमी दोतोर म्हटल्या उपरांत आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री म्हणटा आसतले, पूण तितलेच कर्तृत्वान आनी आपल्या कामा बद्दल तितलेच सारके डिटर्मिन आसपी आनी एक दोतोर आमच्या गोंयच्या पॉलिटिक्सांक आमकां लाभिल्ले आसा. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आमचे बरोबर आसा. सर नमस्कार आनी येवकार सगळ्यान पयलीं. आनी म्हाका दिसता खुबदां आमी म्हणटा की शिक्षीत लोक येवपाक जाय. तुमी डॉक्टर आनी डॉक्टर म्हटल्या का पयलींच एक मान आसता सगळे डॉक्टर म्हटल्या उपरांत. खंयच्या वेळार तुमकां दिसलें की पॉलिटिक्सान येवप सर? कारण डॉक्टर म्हटल्या उपरांत आमी वेगळ्या तरेन पळयता, पॉलिटिक्स म्हटल्या उपरांत वेगळ्या तरेन पळयता. बरोबर. एक्चुअली हांव जेन्ना MBBS करतालो किंवा इवन आफ्टर MBBS MS किंवा फेलोशीप केली, तेन्ना फेलोशिपाक हांव जेन्ना गोंया भायर गेलो, हांव फेलोशीप एशियेंतले वन ऑफ द टॉप इन्स्टिट्यूशन केलें, मदुरायचे अरविंद हॉस्पिटल मदुराय. आनी थंय जेन्ना फेलोशीप केली तेन्ना म्हाका आमची मॅडम बी नाचियार तिणें म्हाका ऑफर दिली की तूं हांगा जॉयन जा आनी फुडें फ्युचर स्कोप. आतां जेन्ना इन्स्टिट्यूट येता व्हडल्या जॉयन जाता, जंय प्रत्येक हॉस्पिटलान अशी तेंची देशभर कितलीशीच हॉस्पिटलां आसा, पण आय वॉज इन द मेन ब्रांच मदुराय. आमी दिसाक ते 1000 बी अट्रॅक्ट करताले. सो हात इतलो म्हजो पॉलिश जाल्लो आनी शी गेव मी ऑफर. थंय जर रावल्यार डेफिनेटली अकॅडमिकली आज नॅशनल इंटरनॅशनल फिगर जातलो आसलो, बट तेन्नाच्यान म्हणजे तेन्ना प्रोबेबली शिकतना एक सदां आसली की आपल्या लोकां खातीर कितें करचें. तसो पळयशीत जाल्यार हांव म्हजे शाळा पयलीं मेणकुऱ्या जाली, मागीर पिर्णा जाली 5वी, पूण मागीर 7वेच्यान हांव पणजे शिकपाक गेलो. सो पणजे ते म्हजें तशें एज्युकेशन पणजे जालें, मेडिकल कॉलेजान जालें. पूण इवन प्रॅक्टीस सुरू करतना सुद्दां हांव गांवां जवळ घेतली, म्हणजे मेणकुऱ्यां घेतली. सॉरी मेणकुऱ्यां न्हू, मेणकुऱ्यां गांव म्हापसां घेतली. सो म्हापसां जेन्ना हांव प्रॅक्टीस सुरू केली, म्हाका म्हापशाचें कांयच ABCD कळनाशिल्लें, पण प्रॅक्टीस सुरू करपाक एकूच कारण म्हज्या गांवांत एक म्हणजे ते खंय तरी एक मनान आशिल्लें की आपल्या लोकां खातीर करचें. म्हणून म्हजे थोडे कलीग फेलोशीप जावन थंयच रावले, दे आर डुईंग वेल. हांवूय काय वायट करना, केन्ना रिग्रेट्स खंयच्याच डिसिजनाचो रिग्रेट्स ना हें डिसिजन घेतलां म्हणून. आनी त्यामुळे लोकां बरोबर रावची, लोकांचे दूख समजपाचें, तांकां कितें तरी आपल्या कडेन जाता जाल्यार मदत करची, ही जी एक भावना आसली ही म्हाका दिसता खूब पयलींच्यान आसली. आनी आतां हांव चिंतता कळत नकळत भुरगेपणा पासून जर हांव पळयलें जाल्यार खंयच्या मतदारसंघान खंयचो आमदार कळ्ळें न्ही. पार म्हणजे काणकोणा पयलीं वासुपा एक गांवकार आशिल्लो, म्हणजे जेन्ना हांव शिकतालो तेन्ना, किंवा एक चोडणकर म्हणून एका टायमाक आमच्या दयानंद नार्वेकाराक हरयल्लो हळडोना आशिल्लो. म्हणजे हो जो सगळो ट्रॅक रिकॉर्ड म्हणजे जर हो सारको हांव तेन्ना कशें इतले डिजिटल नासले, सो न्यूजपेपर सारको आसतालो, सारको न्यूजपेपर दनपार हांव मराठी न्यूजपेपर हाडप आनी अपडेट दवरप आसलो. तुमच्या फॅमिलीन अशें इंट्रस्ट आशिल्लो पॉलिटिक्सान कोणा? अशें व्हडलेशें नाशिल्लो, पूण म्हजो धाकटो भाव 2012 तो पंचायतीन गेलो, पंच जालो. मागीर 2015 तांणी ZP कॉन्टेस्ट केली इंडिपेंडंट आनी ZP जालो. आनी त्यामुळे तो आसलो, ताच्या ZPक हांव मातशें काम केल्लें कॅम्पेनींग. मागीर परत ZP जाली 2020 OBC सीट आसलो. सो प्रेझेंट आमचो ZP प्रदीप रेवडकर आसा, ताच्या खातीर कॅम्पेन केली. आनी ताचें इलेक्शन जावन खंय तरी म्हागे मोर दॅन मी लोकां कडल्यानच, खास करून आमच्या गांवांतल्या लोकां कडल्यान सूर आयलो की दोतोर तूं जाली इतलीं वर्सां प्रॅक्टिसीक आसा, बरें केलां कमायला प्रॅक्टिसीन नांव, तूं कित्याक विचार करना. तसो पळयशी जाल्यार 2020 ZP जाली डिसेंबरान. सो तेन्नाच्यान खंय तरी सुरू जालें. आनी म्हणजे ताच्या पयलींच्यानच सुरू जालें, ZP पयलींच्यान.
पयलीं झेडपी इलेक्शन मार्चाक आशिल्ले, हय कोविड असले म्हणून त्याच्या 22 म्हणून फुडें, मार्चाक हय, झेडपी असले, 20 मार्चाक सांजचे इलेक्शन कॅन्सल जाले, बरोबर. आणि ते इलेक्शन मार्चाचे डिसेंबराक गेले. सो ताच्या पयलींच्यान सुरू जाल्ले. हळू हांव म्हणजे कामूय करपाक सुरू जाल्लो, पण मागीर ती गोष्ट एकदम फर्म जाली आणि म्हाका दिसता म्हजो 50वा बर्थडे 2020 त्या टायमार Declare केलें. लायक म्हणजे इनडायरेक्टली डिक्लेअर की इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचे. घरा कडल्यान परमिशन घेवपाक मातशें टायम लागलो. केन्ना दिशिल्लें लायफान की आपूण इलेक्शन लढयतलो? म्हाका सदांच कशें आसा, माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर बी हे म्हणजे तशे खूब जवळचे, तशे खुबशे राजकारण्याचे अशे म्हणजे बरी वळख आशिल्ली, पेशंट म्हणून आशिल्ले. ऑपरेशनां केले? ऑपरेशनां केल्ली, खुबशे जाणांचे राजकारण्यांची ऑपरेशनां केल्ली, मोतूबिंदूची आनी कसली न्ही. सो त्यामुळे पण खरेंच दिसूंक नासलें केन्ना आमदार जातलो हें दिसूं नासलें. एक असो जवळ आसतलो, एक समाज कार्यकर्तो म्हणून एक जवळ आसतलो, पण केन्ना दिसूं नासलें आमदार जातलो म्हणजे जेन्युनली सांगपाचें. पण हांव मागीर सदांच पळयता म्हणजे पूण विचारपूर्वक करून हें डिसिजन घेतलें इतलें खरें आशिल्लें. बरोबर. प्रोबॅबली दॅट इज द रिजन म्हाका आतां दिसता म्हणजे प्रॅक्टिसीक बी कांय एफेक्ट ना. जर विचार करून नसून जर डिसिजन घेतलेलो आज प्रॅक्टिसीक म्हणजे त्रास जातलो आसलो, हॉस्पिटलाक त्रास जातलो आसलो. बरोबर. पण एवरीथींग इज देवा कृपेन, माऊले कृपेन, शांता कृपेन एवरीथींग इज गोईंग. हॉस्पिटल म्हणजे प्रॅक्टीस आनी सगळें बरें चल्लां कित्याक प्रॉपरली मॅनेज आशिल्लें. एक्झॅक्टली. आमी आयकता अजून सुद्धा की तुमी तुमचे ऑपरेशन सुद्धा तुम्ही सकाळचे सगळे करता, टायम टू टायम सगळे जाता. एब्सोल्युटली एवरी डे, इन्क्लुडिंग असेंब्ली सुद्धा असताना त्या दिसा मातशी कमी करता. पण हांव एक 10:30 पावणे 11 आय लीव माय हॉस्पिटल, पण त्या सकाळचे ऑपरेशनां करूनच येता हांव असेंब्ली. तुमचा आज वाडदीस आसा सर. सगळ्यान पयलीं आमी तुमकां वाडदिसाची परबी दिता आमच्या पुराय गोंयकारांच्या वतीन. सर, गोईंग बॅक टू तुमचे स्कूल डेज, मेणकुऱ्या तुमी जशें म्हळें की तुमी स्कूल सगळे, ताजे उपरांत 7वीक तुमी म्हळें पणजे गेले. रिजन आशिल्लें तशें? ना, कशें आशिल्लें, म्हाका दिसता म्हज्यान व्हडलो भाव इंजिनियर आशिल्लो. तो तेन्ना हांव जेन्ना 7वेक तेन्ना तो जस्ट हाका तो पयलीं 2 वर्सां पयलीं पणजे गेलो, 11वे खातीर गेलो आनी 11वी 12वी त्यांनी धेंपेन करून ताका गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन एडमिशन मेळ्ळें. सो बापायक दिसलें की जर ह्या भुरग्यांक आपूण पयलीं धाडीत जाल्यार प्रोबॅबली बरो हें जातलो म्हणून तांणी एक डिसिजन घेतलें. हांव आनी म्हजो धाकटो भाव आनी भयण आसली, तुमी सगळीं जाणां आतां पणजेच शिकपाक चला म्हणून आपूण घरा कडेन पळयता. सो तेणी ही टूक वन फायन डे डिसिजन की कित्याक ताका एडमिशन मेळ्ळें म्हणून ताका एक खंय तरी आशा जाली ह्या भुरग्यांक फुडें वचून शिकपाची आशा. व्हडलो भाव म्हजो पणजे रावताले, व्हडले 2 जाण भाव जॉबा खातीर. तांच्या कडेन आमी शिकपाक आमकां शिफ्ट केलें. ओके ओके ओके. एंड मेडिकल घेवपाचें किंवा तुमी डॉक्टर जातले, तुमी मेणकुरेचे फर्स्ट डॉक्टर आसतले? मेणकुरचे फर्स्ट डॉक्टर ह्या सगळ्या गांवांतले तशे फर्स्ट डॉक्टर ह्या म्हणटा पंचक्रोशींतले पयले डॉक्टर आशिल्ले. सो डॉक्टर पळय म्हजें कशें आसता न्ही, हांव खंयचेंय काम घेतलें, आज म्हजी 54 इयर्स म्हणजे जालात. सो खंयचेंय काम घेवं किंवा खंयचोय कोणाक शब्द दिवं, अजून हांव म्हणजे बापायचे शब्द याद दवरता. म्हजो बापूय सांगतालो, बापूय म्हजो शेतकरी जरी आसलो, की हे तुमचे सेल डीड एग्रीमेंट हे आतांचे, मनशाचो एकदा शब्द दिलो म्हणजे दिलो. सो हांव कोणायक शब्द दिवं, एकदा दिलो म्हणजे दिलो. सो हांव जर खंयचेंय काम घेवन सिरियसली करता म्हणजे 100% तें करपाक काम म्हाका केन्ना केन्ना खूब त्रास जाता, म्हाका एडजस्ट करचें पडटा टायमान, फॅमिलीक सगळें. पण ना, म्हजो नेचरच तसो आसा. सो जेन्ना येवन सुद्दां पणजे आयलो तेन्ना इनिशियली तुमकां खबर आसा, हांव ही गोश्ट तुमकां 40 वर्सां पयलीं उरता. आमी गांवांतले भुरगे येवप शहरांत, शहरांतले भुरगे तांची इंग्लीश ते पॉलिश आनी आमची ती कशी आसली मेणकुरची आमची भाशा आनी इंग्लीश वी वर नॉट. वी वर गूड इन, आमी मॅथ्सान सायन्सान बरे आसले, ते एडजस्टमेंट जावपाक. पण थंय सुद्दां कसो नेट धरून शिकप केन्ना तरी टॉप जातलो एक दीस. GMCन सुद्दां तशें एडमिशन करतना अशें कांय ना की बाबा हांव टॉप आसलो म्हणजे मॅरिटान पयल्याच 5 ना. आमकां तेन्ना GMCक 70 सीट आसले आनी 40 जनरलाक आसले. हांव मॅरिटांतल्यान आयिल्लो, पण असो कांय ना पयलो की ऑलमोस्ट तुका सांगपाचें म्हणजे बिटवीन लास्ट हितून सीट आयलो. पण थंय सुद्दां ना, जरी आयलो जाल्यार पास आवट जाताना टॉप करप अशें आशिल्लें. सो ती एक हें आशिल्लें, राद्दीच चिकाटी. इनफॅक्ट म्हाका याद आसा GMCचे 3 वर्सां हांव जेन्ना ज्युनियर रेजिडेंट आसलो, एकूय दीस हांव केन्ना लीव घेवंक ना, सुटी घेवंक ना. सो केन्नाच सुटी बी घेवंक ना. उलट बाकीच्या डॉक्टर्सांचे जे आमचे रेजिडेंट त्यांची ड्युटी बी कोणची
ते म्हणटाले एडजस्ट करपाक. आमी असले आमी एवर रेडी काम करपाक म्हणटात मागीर तुमी सिनियर रेजिडेंट सुद्धा आशिल्ले सिनियर रेजिडेंट सुद्धा असलो आणि मागीर हांव फेलोशिपाक गेलो. ओके. फेलोशिप जावन परत येवन 6 म्हयने काम केलें हांवें 6 म्हयने आणि देन आय लेफ्ट. म्हणजे म्हजें मायंड क्लियर असलें की आय एम मेंट फॉर अ प्रायवेट प्रॅक्टीस. इतले टायम हांव केन्ना एकाडेमिक्साक हांव केन्नाच रावतलो लॉंग टर्म असो नाशिल्लोच आशिल्लो. आय वॉज व्हेरी शुअर. तुम्ही प्रायव्हेट म्हळ्यार तुम्ही स्वताची सुरू केले गोंयान, जे म्हाका दिसता नॉर्थ गोंयच्या कितल्याशाच लोकांक केटर करता. ऑलमोस्ट नॉर्थ गोंयचे म्हाका दिसता चडशे तुमचे हॉस्पिटल केटर करता आसतले. तुम्ही स्वता तुम्ही म्हणटा कारण इनफॅक्ट गोव्यान सुपर स्पेशालिटी आय हॉस्पिटल हो कॉन्सेप्ट 2006 हांवें हाडला. म्हणजे कितें पयलीं दोळ्याचो दोतोर म्हटल्यार सगळें करता. मोतूबिंदू, पड्ड्याचे रेटिना पळयता, दोळ्या प्रेशर पळयता किंवा ऑक्लोप्लास्टी पळयता. हांवें जेन्ना सुरू केले मार्चान 2006 तेन्ना फर्स्ट म्हणजे हांव कॅटरॅक्ट करतालो. आमचे कडेन रेटिना डॉक्टर एक दुसरो येतालो, अजूनय येता, डॉक्टर सचिन माऊली म्हणून. आतां आनी एक फूल टायम आसा. ग्लॉकोमा डॉक्टर कोल्हापूरच्यान डॉक्टर अभिजित तगारे म्हणून 2006 पासून अजूनय येता. आतां आनी एक फूल टायम डॉक्टर येता. सो दॅट वॉज द फर्स्ट सुपर स्पेशालिटी आय हॉस्पिटल कॉन्सेप्ट हांवें गोव्यान इंट्रोड्यूस केलो. आनी म्हाका तेन्ना खूब बाकीचे कन्सल्टंट म्हणटाले बाबा रे हांगा एकूच दोळ्या दोतोराचें चलना, तुज्या तिकडे बाकी तेंचे कशें चलतले ते 6 म्हयने येवन बंद जातले. बट लकीली आज खूप फ्लरिश जाला. आज इट इज गोईंग ऑन ऑटो मोड म्हणतात तशें. म्हाका दिसता एकूच हॉस्पिटल जे तुम्ही म्हणटा तशें कॅटरॅक्ट किंवा ग्लॉकोमा, रेटिना, ऑक्लोप्लास्टी, पिडियाट्रिक ऑफ्थाल्मॉलॉजी सगळे आसा, दोळ्याचे आसा भाग आसा. आणि आमच्याकडे जनरल हॉस्पिटल आसाच दुसरे मल्टी स्पेशालिटी. बट सुपर स्पेशालिटी कॉन्सेप्ट एकूच आसा विजयनान फूल टायम. अशें बीन जाता केन्ना की ना तुमीच ऑपरेशन आपले करपाक जाय बीन म्हणून येता? खूप टायम आसता पेशंट. आमी पेशंटाक सरळ सांगता जेन्ना कोण तरी म्हज्या कडेन हांवूच करपा जाय येता, पेपरार बरयल्लें आसता सर्जरी बाय मी म्हणून ते हांवूच करता ऑपरेशन डेफिनेट आसता. आनी थोड्यांक कशें आसता केन्ना केन्ना रेटिना, ग्लॉकोमा हांव करनातूच ना, हांव सरळ सांगता ती ऑपरेशन हांव करना, ते दोतोर करतले म्हणून सांगता. बरोबर. क्लियर कट आसता तुका. सो 2020 तुम्ही मागीर ठरयलें की राजकारणान येवपाचे. डॉक्टर आशिल्ल्याचो फायदो हांगासर अवश्य मेळासतलो कारण खुबशे जाण डायरेक्ट कनेक्ट असतात. 1-to-1 कनेक्ट आशिल्ली रिलेशन्स तुका. बरोबर. कशे लोक तुमचे कडेन उलयताले मागीर? थोड्या लोकांक न्ही तरी आशिल्लो दोतोर तूं इतलो बरो दोतोर आनी खंय हे राजकारणान. एक्झॅक्टली त्या खातीर. सो दीस वॉज लायक थोड्यांक दिसतालें, थोड्यांनी म्हणून दाखयलें, थोडे येवन मेळ्ळे सुद्दां. मागीर हांव तांकां सदांच सांगतालो आमी घरान एसीन बसून सोफाचेर आमकां हो राजकारणी जाय, तो जाय, अशें जाय तशेंच उलोवपाचें काय ग्रावंडार येवपाचें. आमकां खरोच आमच्या गोंयचो प्रेम आसा काय ना, राष्ट्रप्रेम आसा काय ना. आपण दुसऱ्याक बोट दाखोवच्या बरोबर म्हणजे बोट एक दाखयता एकूच दुसरी कडेन 3 म्हज्या कडेन कित्याक करचें न्ही. बरोबर. तेन्ना एप्रिशिएटेड. खरेंच हांव लोकांचे खरें मनापासून हे करता कित्याक तेन्ना जर पळयलें जाल्यार म्हजें तशें समाजकारणान व्हडलें समाजान व्हडलें तशें बाकीचें काम नसलें अदर दॅन डॉक्टर की. पण लोक रावले म्हाजे, लोकांनी म्हाका सपोर्ट केलो, मनांतल्यान सपोर्ट केलो. कित्याक म्हाका म्हणजे थोडे कार्यकर्त्यांची जी याद आसा जेन्ना हांव बिचोलेन बी खास करून आयलो जाल्यार कोणागेर वतलो, खंय भोंवतलो जाल्यार ते म्हजे कॅटरॅक्ट पेशंटूच आशिल्ले. तेच म्हाका घेवन भोंवले. दोतोर तूं काय भिवू नाका, ह्या वाड्यार आपूण तुका घेवन भोंवता. ह्या वाड्यार इमटेरियल ऑफ तांचे खंयचे पार्टीक हे आशिल्ले, अलायनमेंट आशिल्ले किंवा खंयच्या लिडराक अलायनमेंट आसले, दे टर्न टू मी. सो म्हणून त्या खातीर प्रॅक्टीस पावती मेळ्ळ्या सारकी जाल्ली. येस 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 तशें आशिल्ली इमटेरियल. सो 2020 ते 2022 2 वर्साचो टायम. 2022 मार्चान इलेक्शन जाल्लें. ह्या टायमान कारण तुम्ही इंडिपेंडंट गेले इलेक्शनाक. चडशे फावटी लोक म्हणटात की इंडिपेंडंट वचे पेक्षा पार्टी गेल्यार प्रिफर करता. बरोबर. वॉट वॉज द रिजन इंडिपेंडंट वचपाक? हांव तुमकां पयलीं म्हटलेलें हांव मनीस शब्दाचो. म्हाका बाय 21 पर्यंत खुबशे पार्टीज तुमकां खबर आसा इलेक्शन जालें काय सगळे पार्टी सगळे लोक जागे जाता. सगळ्यांनी अप्रोच केलो, सगळ्यांनी तिकेट दिता म्हणून प्रॉमिसूय केली. पण इंडिपेंडंट म्हणून हांव काम करतालो आनी इंडिपेंडंट म्हटलं हांव रावतलो म्हणून सांगलेलें. सो मच सो आमच्या भारतीय जनता पार्टीन इलेक्शन जवळ येता म्हाका ऑफर दिली जॉयन जा म्हणून. पण तेन्नाय हांव तांकां सांगलें की हांव लोकांक शब्द दिला इंडिपेंडंट, एकदां म्हाका चान्स दिया इंडिपेंडंट लोकां बरोबर वचपाचो. आनी तेन्नाच प्रॉमीस केल्लें इलेक्शना पयलीं जर हांव निवडून येयलो जाल्यार पार्टीक सपोर्ट करतलो म्हणून. प्रोबॅबली म्हाका दिसता अनकंडिशनल म्हणजे प्रॉपरली सपोर्ट करपी सकाळच्या 11 मार्च 10, 2022 अनकंडिशनली विथआउट सेईंग
गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री तेन्नाय आशिल्ले आनी आतांय आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां हांवें सपोर्ट केलो आनी तांकां तेन्नाय सांगलेलें हांव तुमच्या बरोबर आसा म्हणून आनी आसा हांव खंयच बदलोंक ना. पूण इंडिपेंडंट वचप हें तुमचें कॅल्क्युलेशन आशिल्लें. कॅल्क्युलेशन म्हणच्या पयलीं कशें आसता जेन्ना तूं येता हातून राजकारणान बी आपली कॅल्क्युलेशन आपणाक करचीच पडटा. बरोबर. आनी मोर दॅन म्हाका कॅल्क्युलेशन जर तूं सांगात लोकांक शब्द दिल्लो इम्पॉर्टंट आसलो. तुमी जर तेन्ना आनी आतांय जर म्हज्या पयशात प्रत्येक दिसा म्हजो राजकारणान हांव केन्ना जर एक उतार दिलें जाल्यार ते फाटल्यान घेना नाजाल्यार ते बेश्टे उतार दिना आनी आय स्टीक टू दॅट वर्ड. लोकांक सांगलेलें हांव इंडिपेंडंटच म्हणून आसतलो तुमच्या बरोबर ते रिजना खातीर इंडिपेंडंट. इनफॅक्ट इतकें इजी ना तें डिसिजन जेन्ना एक रुलींग पार्टीची येदे व्हडले पार्टीची टिकेट येता आनी तिका ना म्हणा. बरोबर. इट वॉज नॉट एट ऑल इजी डिसिजन फॉर मी इन एनी फॉर्म. नॉट एट ऑल इजी डिसिजन. पण खूप बोल्ड स्टेप आशिल्ले कारण तुमच्या अगेन्स्ट बीजेपीचे तर आशिल्ले जे सिटींग MLA आशिल्ले. बरोबर. बरेच वर्सां बीजेपीन आशिल्ले मदीं. ताजे उपरांत जे MGPचे नरेश सावळ जे आदी सुद्दां हांगासर आमदार आशिल्ले ते सुद्दां आशिल्ले. बरोबर बरोबर. सो हे बोल्ड स्टेप आशिल्ले त्या टायमार. हांव तुमकां सांगलें न्ही फॉर मी मॅटर्स अ प्रिंसिपल एंड एथिक्स. आज प्रिंसिपल एथिक्सान 25 वर्सां प्रॅक्टीस करता. तुमी जर पळयशात विजन हॉस्पिटल आमी सुरू करतना इनिशियली इट वॉज अ स्मॉल क्लिनीक रेंटेड मागीर स्मॉल दोळ्याचें हॉस्पिटल मागीर एक धाकटें हॉस्पिटल 40 बेडेड. आज आमी इतले वाडल्यात. बरोबर. म्हणजे आय कॅन बोस्टली से की म्हाका इंडिविज्युअल येदे व्हडलें हॉस्पिटल गोव्यान म्हाका दिसता विजनच आमचें आसा. एक्झॅक्टली. बरोबर. इंडिविज्युअल इट इज नॉट अ कॉर्पोरेट किंवा बाबा मल्टिपल पार्टनर्सांचें न्हू. हें फक्त कित्याक जालां तर हांव म्हज्या त्या प्रिंसिपलाक थंय कसोच कॉम्प्रोमायज करपाक पळयना. म्हाका कोणीय कितलो प्रेशरायज करूं हांव सरळ बरे भाशेन सांगता ना बाबा हें अशें जावचें ना नाल्यार हें अशें जातलें. हे थोडे गोश्टी म्हजे आसता. सो फॉर मी गिव्स मी दॅट सॅटिस्फॅक्शन मोर दॅन माय बॅलन्स शीट दॅन माय खुर्ची सगळें. सो तेचेर म्हजो ठाम आसता. हांव तुका हांव कांय उलोवचो ना पण कॉम्प्रोमायज करून चेंज करचो हो कसोच ना. शब्द दिला. सो इलेक्शन जेन्ना आमी पळयले तेन्ना क्लोज मार्जीन आशिल्ली सारकी. बरोबर. तकलेन आशिल्लें कितें तुमी ठरयलेलें आपल्याक इतली मार्जीन मेळटली काय कमी जाली चड जाली जे तुमी चिंतलेले ताच्या पेक्षा. हांव चिंतलेली तशीच जाली. म्हाका दिसता गोंय राज्याचे मुख्यमंत्र्याक खबर आसा 2 दीस पयलीं तेंचे उलोवणें जाल्ले आमी दोगूय उलयल्ले. म्हाका विचारलेली कितली मार्जीन आनी हांवें तांकां सांगलेली तीच जाली. तांकां खबर आसा. तुमकां फोन केला तेंच्यांनी. सगळें जालें उलयलें तांकां हांव म्हणजे फॅक्ट आय विल कम डावन द फॅक्ट कितली मार्जीन बी तशें. आनी जिखल्या उपरांत जेन्ना फोन केलो पयलो फोन केलो तुमी तांकां जिखल्या उपरांत फर्स्ट पर्सन तांकांच मेळ्ळा न्ही. हांव कितें म्हटलें तेंच्यांनी. ना ही कॉंग्रेच्युलेट आनी तूं म्हटलां तशें जालें म्हणपा लागलो. आमच्या बरोबर यो म्हटलें. तांच्या उतरारच येयला आनी हांव आजुनूय म्हणजे हांव जे 2 दीस पयलीं म्हटलेलें की तांकां राजकारणान हांव गुरू मानता. आय मीन इट एंड आय डू रिस्पेक्ट इट. कळ्ळें. आनी तांच्यानी म्हाका बरें शिकयलें. खूब शिकलो हांव म्हणजे जो 3 वर्सां पयलीं आमदार आसलो आतां खूब शिकलो हांव विथआउट कॉम्प्रोमायझींग माय प्रिंसिपल एंड एथिक्स. शिक्षण म्हणजे कशें म्हणजे आतां पॉलिटिक्सान आमी शिक्षण म्हणटा आसतना खुबश्यो गोश्टी म्हणजे काम करप अशें कामां करून घेवप आसता. शिक्षण म्हणजे एक सांगता जेन्ना पॉलिटिक्सान आसता तेन्ना खुबशे अशे इश्यू आसताच. तूं आउट फ्रंट काय म्हणूं शकना. म्हणजे कशें तांच्या कडेन शिकप म्हणजे कितें ते एक हार्ड वर्कींग. आज मुख्यमंत्री जावन सकाळीं 8 ते रातचे 11 पर्यंत काम करता. तुमी जर पळयल्यार ते केन्ना सुटी ही नासता. आयतार सुद्दां काम करता. दुसरो मेन नेचर तांचो पळयशात ते खूब पॉझिटीव आसता. ते ऑलवेज पॉझिटीव केन्ना नॅगेटीव नासता. नकारात्मक व्यू नासता. करुया नाल्यार पळोवया विचार करुया नाजाल्यार अशें आमी हे वाटेन केल्यार जातलें. तो पॉझिटीव विचार कित्याक जेन्ना समोरचो मनीस एज अ लिडर म्हणून येता तुज्या कडेन आतां मुख्यमंत्री म्हणून आमदार वता किंवा हांव म्हणून म्हजे कडेन आमचे पद जाता किंवा लोक येता तेन्ना अशें येट सांगप जर तूं हें अशें केलें कदाचित ह्या स्टेजीर तुका हें बरें दिसता फुडें वचून तुका प्रॉब्लेम जातलो. हें शिक्षण आसता तुका की बाबा ना कित्याक ते सिनियराय आसा एक्सपिरियन्सूय आसा. बरोबर. दॅट मॅटर्स काम. तांचे कडेन म्हणजे हांव खुबशे आमचे जे कावन्सील मिनिस्टरा कडेन हांव खुबशे कडल्यान पळयता ऑब्जर्व करता शिकता. म्हणजे खुबशे आसा म्हणजे पब्लीक सांगना पण कशें आसता मुख्यमंत्री म्हणून तांच्या कडल्यान चड हें येता. सो हें शिक्षण जें आसा तें इम्पॉर्टंट. बरोबर. जें
सदांच खंयचो गुरू शिकयतना हे आपूण तुका धडे शीक म्हणून सांगना तो, तूं पळोवन शिकून घेवप. आसता. बरोबर, तुका आसता बरोबर. तें. जे तुका बरें आवडलें ते घेवप. बरोबर. सो हेजो फायदो तुमच्या दिसपट्ट्या कामानूच येता. एज अ MLA म्हणून तुमकां खुबश्यो गोष्टी सीएमा कडल्यानूय अप्रूव, कारण ते PWD आसा किंवा मेन खाती तांचे कडेन आसा. ना दिसपट्ट्यान तांचे आतां जे म्हाका केन्ना केन्ना दिसता ते आमकां हँडल करता, तशें आतां आमी लोकांक हँडल करप. आमी तोच पॉझिटिव्ह एटिट्यूड एटिट्यूड दाखोवप. आमी तांकां तेच सांगप बाबा हें अशें न्हू अशें. हेचो अर्थ 100% लोक रावचे ना, थोड्यांक तें आवडचें ना, पण एक जेन्युइन मनीस आसा जो एक समाजाचे चिंतपी आसा, विथआउट वेस्टेड इंटरेस्ट राजकारण आसा, तो म्हणटलो ना बरोबर सांगलें ना, हे जर केलें जाल्यार प्रॉब्लेम, कदाचित म्हाका फायदेशीर असले दुसऱ्याक प्रॉब्लेम, हे तो चिंततलो न्ही. आनी मॅक्झिमम लोक अशे आसता न्ही, सगळे जाण बरेच आसता आमच्या भोवती, बरोबर. तशें आसता न्हू. सो हे शिक्षण आसा. पयलीं कशें आसतालें, बींग डॉक्टर, आमच्या मॅथ्सान सायन्सान कितें आसा, हें अशें जाता काय अशें जायना म्हणटा, बरोबर. इतलेंच आसता. आपूण हे हांव करता प्रोसिजर, हो करिना प्रोसिजर, नाल्यार हाका हो अनफीट प्रोसिजर, ह्याच्या प्रोसिजराचे इतले फीसीस, हेचे अशें. कदाचित ते अशें हांगा चलना न्ही, तुका कळ्ळें. आमकां ती संवय आसता. सो इनिशियली प्रोबेबली म्हजो स्टायल ती आसली, हे जावचेच ना, हे करचेच ना, हे कशें फीट जातलें. हांगा तशें ना. तो जो मनीस घेवन तो जो मनीस घेवन येता ताचें कितें तरी हे आसता, बरोबर. बरोबर. रिजनींग आसता आनी हे जावंक जाय म्हणून. तशें आयज सर तुमी चड पॉलिटिशियन्स काय सावंड करता, डॉक्टर कशें कमिंग बॅक टू दी इश्यूज. तुमी जेन्ना प्रचाराकूय गेल्ले तेन्ना खुबशे पॉयंट्स आशिल्ले, स्टार्टींग फ्रॉम दी जॉब्स. पयलीं म्हळ्यार तुमी एक सांगलें की लाटंबारचे इंडस्ट्रियल इस्टेट आमकां करपाक जाय. बरोबर. कितें स्टेटस आसा सर? पळय, लाटंबारचे इंडस्ट्रियल इस्टेट जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना डे वनाच्यान हांव सुरू केलें काम करपाक. ताचेर जर पळयशीत, रस्ते आसले पूण ते बारीक आसले. आज ते रस्ते वायडनींग जाल्ले आसा. दुसरो रस्तो जो आसा हो आमच्या उसप गांवांतल्यान आसा. आनी सगळ्यांत पयलीं सांगता, ही सगळीं कामां करपाक मुख्यमंत्र्यान केन्नाच म्हाका ना म्हणून ना, सपोर्ट केला. आज रस्तो डॅमाच्या सायटीच्यान आमकां लाटंबारचे इंडस्ट्रियल अशी हाडूंक जाय आसली, नॉन पोल्युटींग आनी कनेक्टिविटी आसलेली. वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट वन ऑफ इम्प्रूव जावपाक कारण कितें तर दाबोलीम एअरपोर्ट, हे तुमी डिनाय करशात ना. सो म्हाज्या लाटंबारचे इंडस्ट्रियल इस्टेटला एअरपोर्ट आसा, हो 15 मिनटाचेर आसा, पण मदीं डॅम असल्यामुळे रस्तो ना. आनी जर सायटीक रस्तो काडटले जाल्यार सरकाराची थोडीच जागा आसा, WRDची, बाकी 2-3 ओनरांची आसा. आज आमकां कन्विन्स करून तांकां समजोवन हांव तांचे आभार मानता, तेंच्यांनी आज आमकां NOC दिल्ली आसा. आज फायल ती जी व्हडलो रस्तो म्हणजे कळ्ळें न्ही, इंडस्ट्रियल इस्टेट टू डॅमाक सायटीक काडून परत वयर आमच्या आमठाण्या हाका दुमाशा वचपाक त्या सायटीक, म्हणजे तो डायरेक्ट रस्तो वजरेच्यान हांगा गेलो, खंय मोपा एअरपोर्टाक. थंय आज ती फायल ऑलरेडी हे TS जाल्ली आसा, एडमिशन जाल्ली आसा. सो रस्त्याची कनेक्टिविटी. सो मेन इश्यू आसलो लॉजिस्टिकचो, लोकांक येवपाक वचपाक. मेन लोकांक येवंक हांगा उसपा गांवांतल्यान आतां बरो केला. जर तुमी आमच्या मुळगांवच्यान गेल्या नागा कडल्यान जाल्यार रस्तो तुमी पळयल्यात कितलो वायडनींग केला. तो रस्तो वायडनींग करप इंडस्ट्रियल इस्टेटीक एक रिजन आशिल्लें, कळ्ळें न्ही. तो बरो वायडनींग केला. लोकांक कशें आसलें, फाल्यां आमी जेन्ना एक फूड प्रोसेसिंग युनीट म्हणटा, प्रोडक्शनाचे युनीट, तेन्ना ते गोंयचेच आसा, गोंयचे भायले आसता. नियरस्ट मेट्रो शहर जर खाल्यार मुंबय न्ही. मुंबयच्यान जर कोणाक सकाळीं येवंक जाय आनी वचूं जाय जाल्यार एअरपोर्टार वचून तो 15 मिनटांनी इंडस्ट्रियल इस्टेटीन पावूं जाय. सबंदीस काम करून परत सुद्दां वचपाची ताची हे आसपाक जाय, बींग अ कन्सल्टंट वॉट एव्हर. तो एक. दुसरो, लायटीचो कांयच नासलो. आज त्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन तुमी पळयशात सगळे लायटी चकाचक आसा. आमी थंयसर ट्रान्सफॉर्मर घातले, सगळे खांबे घातले. तिसरो, थंय उदक नाशिल्लें, ओवरहेड टँक आशिल्ली. सो जेन्ना आमदार जावन थोड्याच दिसांनी 9 म्हयन्यांनी आमी फावंडेशन स्टोन घातले आनी 20 MLD रॉ वॉटर प्लांट घातलो. आज तो प्लांट रेडी जाला. सो आमठाण्याच्यान जें उदक आसा ते 10 MLD खावपाक वतले, 5 MLD एग्रीकल्चर, आमचें तें एग्रीकल्चर, आनी 5 MLD फक्त इंडस्ट्रियल इस्टेटीक दवरला. सो उदक, लायट आनी रस्ते केले. इतलें करून आज 3 प्लॉट IP इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या अंडर अलॉटूय केले. तातूंतलो एकटो जो डिस्टिलरी घालता, हांव जे पब्लिकली नांव घेना, तो म्हाका दिसता तेचे ऑलमोस्ट पेपर वर्क सुरू जाला. हॅज प्रॉमिस मी दिवाळी पयलीं आपूण काम सुरू करता. आनी तांचे कशें ते वील पुट अ फॅब्रिकेशन युनिट्स, त्या कामाक तो म्हणटा 3 ते 6 म्हयने लागताले. आनी बाकीचे 16 प्लॉट फर्स्ट फेजीन अलॉटूय केले. हेचो अर्थ आमचे कडेन इंडस्ट्री येना अशें ना, खुबशे इंडस्ट्रीज येवंक पळयता. पण आमचो भार कितें आसा, ती इतली ब्युटिफूल जागा आसा आमकां नॉन पोल्युटींग, आनी आमकां ती फूड प्रोसेसिंग. आमचे जे इंडस्ट्री मिनिस्टर आसा मॉविन गुडिनो आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यांची खास करून ताका आसा फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज म्हणून तो आमकां हें करपाक जाय, प्रमोट करपाक जाय. ओके, तशेंच तरेची इंडस्ट्रीज. सो आमचे कडेन अरावंड 98 प्लॉट आसात
सो दिवचलाक म्हाका दिसता तशेंच एक आशिर्वादूय आसा की फूड प्रोसेसिंगाक दिवचलचे खुबशे खूब तरक्की करतात सर. करेक्ट, एक्झॅक्टली. रिजन कितें आसलें, खास करून आमचे इंडस्ट्री मिनिस्टर मानवून गुजीचे, की आमचो मेणकुरे साळ हांगा जे अजून शेती करतात सगळ्यात बरी केळी, मंडोळची केळी ही मेणकुऱ्यान असतात, हय साळान असतात. आणि हांगा हे लोक अजून सगळे म्हणजे ऊस शेती, म्हणजे आमचे जे शेत आसा हे वर्साचे 12 महिने पिकपी 2 पिकां काडूं येता. खुबशे कडेन शेतान एकूच पीक काडूं येता, दुसरें पीक जायना. सो त्यामुळे कशें आसा, हाका खूब स्कोप आसा. तुम्ही जर हल्लीच पळयल्यार कोकणान खंय तरी एक व्हडली हाची हे जाल्या, हे जॅक फणसाची एक युनिट जाला. बरोबर. त्याच्या कडेन अरावंड 76 व्हरायटीज ऑफ हे आसा. हांव ताच्या कडच्यान मेळ्ळो पयलीं. इट्स अ बिग युनिट, मार्वलस युनिट. ते घेतात आणि ते एक्सपोर्ट करतात ताचे हे बी, कळ्ळें न्ही, चिप्स बी. सो आमी लाँग टर्म थंय, फक्त आमी कशें मातशें फास्ट काम करूं जाय. तुमकां हांव एक सांगता, खंयचोय विशय हांव म्हाज्या मतदारसंघांतलो एकदां घेतलो काय एग्रेसिवली हांव फास्ट करता. पण तुमकां खबर आसा सरकारची परमिशन्स आसता, खुबश्यो गोश्टी मदीं आसता, सगळ्योच गोश्टी म्हज्या मना सारख्या जावचे ना म्हणून. पण अहोरात्र प्रयत्न करप हे इम्पॉर्टंट आणि प्रत्येक गोष्टीचेर करता. आणि तुम्ही जेन्ना म्हणटा लाटंबारचे, तेन्ना जी विलेज एरिया आसा त्या सायडींतल्या सगळ्या भुरग्यांक, चडशा भुरग्यांक बरें काम मेळटलें. 100%. आणि मेन कशें आसा, आज तोच भुरगो वेर्णा गेलो, वचून येवपाक ताका 1.5-3 वर लागता. बरोबर. ताका जिवाक त्रास, पेट्रोलाचो खर्च, टायम. संक सुटलो जाल्यार तो भुरगो 7:30 पावता. बरोबर. फाल्यां हांगा संक सुटलो जाल्यार 6:15 तो घरा पावतलो, दनपारां जेवपाकूय घरा येतलो. सो आमकां वी नीड, आमकां जाय. आमकां आज अनएम्प्लॉयमेंट आसा आमचो मेन इश्यू, कळ्ळें न्ही तुका. सो बाकीच्या प्रोजेक्ट्सा बद्दल उलयता. आतां एक जो खूब वर्सां आडकोन म्हणिना हांव, ऑलमोस्ट कंप्लिशनाक आयिल्लो आसा, तो म्हणल्यार बस स्टँड. करेक्ट. बेगीन जातलो. पळय, बस स्टँड जेन्ना हांव आमदार जालो, म्हाका दिसता मार्च 10 तारखेर आमदार जालो, एप्रिलान आमी तो जुनो बस स्टँड डिमॉलिश केले. सगळ्यात पयली चॅलेंज आसली त्या लोकांक थंय भायर शिफ्ट करप, जे आतां शिफ्ट केल्ले आसा. मागीर काम सुरू जालें. बस स्टँड हो जो आमचो आसा बिचोले, हो लो लायिंग एरियेर आसा. पयलीं जो पावस फुटींगच जायना जाली, कित्याक तर इतली लो लायिंग आसा, इतले झर जे आतां हांव सद्या आमच्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉकाक जर तुमी पळयल्यार फुटिंगाची जोरान काम चालू आसा. रोज 50-60 लोक आसता, पण 4 पंप एट द सेम टायम थिंगा चालू आसा सद्या. इतले एडमिनिस्ट्रेटिव्ह इतली लो लायिंग एरिया आसा. कित्याक कशें आसा, खुबशे फावटी न्ही लोकांक भायर रावन दिसता तो कित्याक डिले जालो, आपूण आसलेले हें करतलो आसलो, ते अंडरग्रावंड पार्किंग अशें बेश्टेच हें करप आसता, म्हणजे फटाशें मारप. म्हणजे मेन म्हाका म्हणजे दिशाभूल करपाचें कामां न्ही खूब करतात म्हणजे अशें. पण म्हाका खबर आसा आतांच्या लोकांक ते दिशाभूल बेश्टेच कितें फुगटे मार आयकना. आतांचो जो यूथ आसा न्ही, तुमी पळयशात तो भोंवपाक तितलो येना भायर, पण ऑन डिजिटल नाल्यार कोण काम करता तो बेस्ट आसता तो, म्हणून ताका मेळटूच ताची बॉडी लँग्वेज आसता. बरोबर. सो इनिशियली येस, जो कॉन्ट्रॅक्टराक दिलो अनफॉर्च्युनेटली डिले जाला, पण आतां ऑन ट्रॅक आसा. आज सकाळचो रिपोर्ट सांगता हांव तुका. भितरले इंटेरियर टायलिंग जाला, प्लास्टर जाला, फक्त सेप्टीक टँका खातीर लेट जाता, कित्याक ते उदक येता सकयल्यान. भायले जे पिलर उबरला ताचे जे फॅब्रिकेशन वयर घालूंक जाय ते घालतले. लिफ्टय अप्रूव जाल्या, लिफ्टीचे त्यांनी सगळें हें पेमेंट बी केल्लें आसा. हांव तुमकां बुश करना, पण डिसेंबर पयलीं आमी हँड ओवर बस स्टँड करता. डिसेंबर पयलीं, एटलीस्ट बाय डिसेंबर 100% आमी हँड ओवर करता. हांव येयल्ल्या 15 दिसांक फॉलोअप करता, म्हणजे कडेन डेटा आसा. येयल्ल्या 15 दिसांक म्हाका ही कामां जाली, इतल्या जाणांचे अप्रुवल जायी, देन हांव MD आमचो रोहित कदम आसा ताच्या कडेन उलयता, तांकां हे अप्रुवल दिया, कन्सल्टंटा कडेन उलयता. म्हणजे हांव त्या लुपान आसा. हांव तुका इतलेंच सांगू शकता, जेन्ना हांव बंगलो बांदलो तेन्ना हांव ते सायटीर वर्साक 4दां वचोंक ना, आनी इतलो केन्नाच फॉलोअप घेवंक ना. भाव पळयतालो सगळें, हांव फक्त म्हाका दिसता 1-2दां पळोवपाक गेलो इंटेरियर आनी मागीर रावपाक गेलो. हे 10-15 वर्सांचे. पण बिचोलीचो प्रत्येक प्रोजेक्टाचेर म्हजी 15-15 दिसांनी नजर आसता, मना पासून आसता, जेन्युअनली नजर आसता. दुखता म्हाका डिले जाल्यार. इट मेक्स मी समटायम्स स्लीपलेस नायट जाता. बिचोलची खंयचीय गोश्ट अडकली समज, सो बिचोले कोणी वायटूय म्हटलें जाल्यार तितकेच त्रास जाता. केन्ना केन्ना कोणी अशें म्हटलें जाल्यार हांव ताका तापयता, मागीर कळटा अरे तो म्हजो वोटरच मरे, हांव कितें तापलो, म्हाका मत खंय मेळटलें. पण ते भावनीक जाता. सो आमचे लिबरेशन डे ह्या वर्सा आमकां नव्या बस स्टँडाचेर वचोंक गावतले दिवचलच्या लोकांक. पळय, शांतादुर्गेचे कृपेन पॉझिटिव्हली येस वचोंक गावतले, जो हांव फॉलोअप करता तो.
सेकंड थिंग बायपास म्हाका दिसता हो एक प्रोजेक्ट खूब वर्सां आशिल्लो जो तुमी करून घेतलो ताचो फायदो जाता बायपास प्रोजेक्ट हो म्हज्या पयलीं आशिल्लो ऑलमोस्ट जाल्लो. हांव करून घेतलो फक्त इनॉग्रेशना दिसा हांव आशिल्लो. म्हाका दिसता तुमी खूब फ्रँक जाले सर ह्या फावटी कारण खुबशे जाण म्हणटा की आपूण केलो कसले प्रोजेक्ट आसले पूण तुमी खरें उलयले. हांव सांगता न्ही हांव नासलोच न्ही तो प्रोजेक्ट ताचे म्हणजे म्हाका खबर आसा इतलो एस्टिमेट आनी हांव इनॉग्रेशनाक 6 जुनाकच आशिल्लो न्ही. हांव त्या प्रोजेक्टाचेर तुका ऑनेस्टली सांगता केन्ना सायटीर वचूंकूय ना. म्हणजे तूं पळयशी जाल्यार थंयसर म्हजो व्हडलो कॉन्टॅक्टूय ना. इतले हॉनेस्ट रावप पॉलिटिक्सान बरें ना पळय कशें आसता न्ही मोर दॅन ऑनेस्ट पॉलिटिक्सान बरे पेक्षा तुजो कॉन्शियस इतलो क्लियर आसतलो की जर तूं हांव जर आज तुका सांगलें तें सगळें हांवें करून हाडलें म्हणून सांगलें जाल्यार केन्ना तरी चुकोवन हांव म्हणटलें हांव कांयच नाशिल्लें रे हांव फक्त मनाक तरी लागतलें ना मनाक न्ही खरें तें एक दीस केन्ना तरी भायर सरतलें कळ्ळें न्ही. पूण जर हांव पयलोच खऱ्याक रावलो न्ही म्हाका वरीच ना न्ही. कळ्ळें न्ही तुका तशें. तुमी फुटसाल ग्राउंडूय कारण हे आयज काल भुरग्यां खातीर खूब हेल्पफूल जाता. फुटसाल ग्राउंड काय बरो व्हडलो आमच्या हावसिंग बोर्डान चालू आसा. बरोबर त्याचे पळयल्यार वन ऑफ द सगळ्यात व्हडलो आसा तो 4,500 स्क्वेअर मिटर जागा आसा हावसिंग बोर्डान वचून पळयात. फक्त ह्या पावसा खातीर टर्फ बी हाडलेले आसा घालूंक शकना पण आमकां एक 15 दीस सुद्दां जर मदीं पावस पडना जाल्यार आमी टर्फ घालून तो आमी हँड ओवर करता फुटसाल ग्राउंड जो आसा तो. बरोबर. म्हाका दिसता सर ह्यो बिचोलेन तुमचे प्रोजेक्ट्स खूब आसतले कारण एक तुमी जशे शिक्षणाचे उलयले तुमी म्हणले की तुमी मेणकुऱ्या रावताले पणजे वयचे पडले कारण दिसले डॅडीक तुमचे की फादराक थंय बरें शिकचें म्हणून. आयज ती स्थिती बिचोलेन ना. बरी करपाची आसा आनीकूय. येस डेफिनेटली. हांव जर आमच्या बिचोलेन जर म्हाका एकूच जर कितें दिसता जाल्यार जी सरकारी जागा हांगा खूब कमी आसा सो प्रोजेक्ट हाडपाक. आतांच तुमकां सांगता आमच्या हांगा तिलारीची जागा आसली 25,000 स्क्वेअर मिटर आमच्या मुळगांवां जे वयर चडावर तिलारीचें ऑफिस भितरतली 17,000 जागा वेटनरी हॉस्पिटलाक दिल्ली आसा सरकार टू सरकार. आनी म्हणजे हे सगळें हें सांगता हें पयलीं सरकारान डिसायड केलें पण काम कांय जावं नासलें. लास्ट वर्सभर लागून ती ट्रान्सफर करून घेतली वेटनरीच्या नांवार करून घेतली आनी तें हॉस्पिटल बांदपाचो तो प्रोजेक्ट बेगीन जावपाक जाय म्हणून म्हजें जें कॉर्पोरेशन आसा ITG मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट केली म्हज्या कॉर्पोरेशन सिव्हील डिपार्टमेंट की तो प्रोजेक्ट आमच्या सिव्हील डिपार्टमेंटाक दी. हांव तो आज फास्ट फॉरवर्ड सगळो केल्लो आसा प्लॅन करून एप्रूव्ह केल्लो आसा टेंडरय फ्लोट केल्ले आसा आयचे घडीक 24 तारखेक टेंडरय उगडटले आनी हांव सांगता मोस्टली चवथीच्या पयलीं की चवथ जावन थंय आमी फावंडेशन स्टोन घालता आनी 11 कोटीचें आमी वेटनरी हॉस्पिटल चकचकीत करता. सो इतलें म्हणजे तुमकां सांगपाचें प्रत्येक प्रोजेक्ट म्हाका जर जागा मेळ्ळी जाल्यार आतां आमचो एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग हो प्रोजेक्ट आमच्या बिचोलेन गरज आसली मोर दॅन एडमिनिस्ट्रेटीव. हांव सांगता आमकां कला भवनाची गरज आसली. बिचोले आमचे खरे आर्टिस्ट बरोबर साद्या साद्या नाटकांक उठून आमकां रवींद्र भवनान वचा पडटा थंय गेले म्हणून म्हाका कितें कमतरता दिसना पण एक आमच्या आर्टिस्ट की आमचे कडेन आज इतके शाळा आसत आमकां एक गॅदरींग करतलो जाल्यार बरो हॉल ना. बरोबर. सो जेन्ना हांव जालो तेन्ना ही जाणीव जाली म्हज्या बरोबर जे खूब कार्यकर्ते आशिल्ले जे स्वता आर्टिस्ट आसले तेंच्यांनी म्हाका सांगलें अशें मोर दॅन एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक कळ्ळें न्ही की तूं कला भवना खातीर कर. सो ती बिल्डींग जरी एडमिनिस्ट्रेटीव नांव दिला 50% वयर ती कला भवनच बिल्डींग आसा हें मुख्यमंत्र्याकय खबर आसा. सो ताच्या खातीर आमी कितें केलें सगळ्यांत पयलीं कोणाक तरी दिसलेलें की बिचोलेन एडमिनिस्ट्रेटीव जावंक जाय कोणाक दिसलेलें पयलीं दिसता सगळ्यांक म्हाकाय दिसता स्पोर्ट ग्राउंड जावचो पूण फुडें काम कांय ना. पण पयलें सगळ्यांत पयलीं कन्सल्टंट अपॉयंट केलो आनी तुमी जाणात सरकारान एक कन्सल्टंट अपॉयंटमेंट करपाक 1 आनी 2 दीस 6 म्हयने लागता. मागीर प्रॉपर प्लॅनिंग मागीर ताका फंडींग कोण करतलो. हांव थँकफूल आसा आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबू स्पॉन्सरात आनी मुख्यमंत्र्याक की तांच्यांनी फंड करपाचो ठरयलो आनी ही जे बिल्डींग ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन जाला. आनी म्हजें कशें आसता जेन्ना खंयचें फावंडेशन स्टोन जाता बेश्टी पाटी लागना म्हाका पाटी लागली नाचो त्या दिसाच्यान किंवा त्याच्या पयलीं 15 दीस काम सुरू जाता. थंय 10,000 जागा आसा थंय झाडां आसली ताका कटींग परमिशनां घेतली. आज थिसर फुटिंगां जोरान कामां चालू आसात. अर्दी बिल्डींग आसतली ती फक्त कला भवन आसतलें ऑडिटोरियम. कितें विचारपाक सोदता कितें आसतलें कला भवन म्हणजे इट्स अ फूल ऑडिटोरियम इट्स लायक अ रवींद्र भवन. पण रवींद्र भवन कशें आसता एका तालुक्याक एकूच ऑलरेडी सांखळे आसा म्हणून आमी कला भवन आनी ताची कॅपॅसिटी अरावंड 650-680 सुमार कॅपॅसिटी आसा. येदें व्हडलें आसतलें म्हणजे एक सायडचो ब्लॉक सगळो तो प्लस एक एक्झिबिशन हॉल प्लस ताका अटॅच जे रिहर्सल रूम एंड ऑल दोज चेंजींग रूम सगळे जे एका बऱ्या रवींद्र भवन
प्लस सकयल पार्किंग. आम्ही पार्किंग अंडरग्राऊंड करूंक ना. तुमकां खबर आसतलें एज अ जर्नलिस्ट म्हणून खंयचोच अंडरग्राऊंड पार्किंग खंयचे सक्सेसफूल म्हाका व्हडलेशे दिसना. आमच्या जीएमसी कडेन बी पळयलां आसतलें. सो आमी हाका पार्किंग कितें केलो, ग्राउंड फ्लोर सगळो पार्किंग दवरले 120 कार्स. अच्छा. आणि बिल्डिंग सुरू करताना फर्स्ट फ्लोरांतल्यान सुरू केली आमी बिल्डिंग. आणि दुसरो हाफ आमी वी कॅप फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑल, म्हणजे बाकीची जी डिपार्टमेंट बरोबर प्रायव्हेट बिल्डिंगीनी गरजूच आहा शिफ्ट जावपाची आशिल्ली. आणि तोच म्हणजे कसो ताका कशें आसता, चारय सायडीक रस्ते आसतात. फ्रंट सायड दोनूय सायडीक रस्ते 3-3 मीटर आसले, ते 8-8 मीटर केले. आणि फ्युचरान आमी मेन हायवेच्यान ताका कनेक्ट करपाची आमची इच्छा आसा. पण सीएमओ येवन पळोवन गेले. पळोवन गेलो सीएम, फाउंडेशन स्टोनूय केला न्ही. बरोबर. त्याच्या पयलीं येवन पळोवन गेलो, मागीर फाउंडेशन स्टोन. केन्ना पर्यंत पळोवपाक मेळटले अंदाज सर, कितें हा प्रोजेक्ट? काम चालू आसात. वी आर एक्सपेक्टिंग फूल स्ट्रक्चर एटलिस्ट बाय 27 फूल स्ट्रक्चर जावचो. आणि एटलिस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह तरी सुरू करचे. आणि कला भवनाक कशें आसा ताका ऑडिटोरियम, म्हणजे आमी कितें करतले, जशी बिल्डींग वयर आयली काय पॅरलली वी नीड टू फ्लोट वन मोर टेंडर फॉर इनसायड इंटेरियर्स, साऊंडा खातीर आणि बाकीच्या ताच्या खातीर. सो ही कामां पॅरलली घेतली. आणि म्हाका विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर, अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमच्या बीजेपीच्या सरकाराचेर, की ते हे सगळें काम करून घेतलो. हाका कशें आसा, हे प्रोजेक्ट ओवरनायट येवंक ना. म्हाका दिसता जितले मिटींग जाले, म्हाका म्हणजे नंबर सुद्धा खबर ना. मुख्यमंत्र्या कडेन म्हूण, GSIDC कडेन म्हूण, रेव्हेन्यू कडेन म्हूण, हे तशें प्रोसिजर इजी नासता एक फायल पास जावपाक. सरकार जावं तूं बिल्डींग बांद की प्रायव्हेट, कितली परमिशनां घेवपाक लागता ती खबर आसता. बरोबर. सगळी TCP, म्युन्सिपालिटी, हेल्थ, प्रत्येक जाण, फायर, प्रत्येक जाण आपापले क्वेरी काडटा तांच्या कायद्या प्रमाणे. इतली इजी नासता तशें कितें. सो एक आनी गजाल फायर म्हटल्या पर्यंत याद जाली, तुमी तुमच्या टर्मानूच न्यू फायर. म्हज्या टर्माक न्ही, म्हज्या पयली फायर बिल्डींग सुरू जाल्ली. अच्छा. खूप स्लो वता, खूप स्लो आहा, खूप स्लो आसा. समहाव हांव नकळो म्हणजे कितें आसा तें, समहाव जे कॉन्ट्रॅक्टर घेतात तांकां म्हणजे कामच खंय तरी म्हणजे तुमी तांकां प्रेशर करपाचो प्रयत्न. म्हाका दिसता खुबशे फावटी सगळ्या ऑफिसरांक खबर आसा तसो हांव सॉफ्ट स्पोकन, रिस्पेक्ट दिवन उलोवपी. पण केन्ना केन्ना म्हणजे म्हाका झगडीं जाता दिसतालें ह्या प्रोजेक्टा खातीर हांव केन्ना केन्ना मातसो एग्रेसिव्ह जाता. आनी झगडटा एसेंब्लीनय कितले फावटी असो इशू काडला. सो ऑफिसरांक केन्ना केन्ना वायट दिसता, फक्त हांव प्रोजेक्टा खातीर ऑफ प्रोजेक्ट आय एम व्हेरी गुड. म्हाका करून घेवचेच पडटा, म्हाका झगडचेच पडटा तेंच्या कडेन. जर हांव प्रेशरायज करना जाल्यार ते तितले प्रेशरायज जायनात. तुका कळ्ळें तुका. सिरियसली एक गोष्ट केन्ना ना केन्ना तरी पळोवची पडटली, कारण 100% ह्यो गोष्टी पब्लीक रिलेटेड आसा, लोकांक खातीर आसा. डेफिनेटली तुका डेफिनेटली आसा तुका. सो त्या खातीर हेचेर हांव म्हणून सांगलें, हांव खंयचीच गोश्ट येयला हांव तुका मनांतल्यान तुमकांय सांगता, ह्या मिडिया मार्फत लोकांकूय सांगतलो, असो एक दीस असो सुशागत न्हिजोंक ना. म्हणजे म्हाका दिसता एकूय दीस चल आमदार आसा कांयच ना, चलताले चलो न्ही, पडटाले पडू न्ही, नाल्यार ह्या आनी केन्नाच चिंतूंक ना की खंयचे गोश्टीचेर राजकारण करूं. तें म्हाका कळना. म्हाका दिसता म्हणजे उलयल्यान कळटलें. हांव म्हणटा म्हणजे ते वर्कमॅन म्हणटात, हांव आर्मी कसो करूं जाय म्हणजे करूं जाय, डिसिप्लीन तशें. सो इतलेंच घेवन. नाल्यार थोड्यांक कशें आसता, एक काम जाता तें मुद्दाम आडोवप, नाल्यार कोणाक तरी आडोवपाक सांगा, थंय मागीर येवन तें दाखोवप, हें आपूण हें करून दाखयलें. असलें बी हें म्हाका अशें. पूण तशें आसतात न्ही सर. आतां जर एक्चुअली म्हाका पयलीं दिसतालें राजकारण नासतना तेन्ना नासता म्हणून, पण आतां राजकारणान 3 वर्सां अशें आसता, लोक करतात न्ही अशें. म्हणजे खंय जर खूब बरें जाता, म्हणजे म्हाका अशे कितलेशे रस्ते म्हज्या मतदारसंघान जावंक नासले केन्नाच. 60-70 वर्सां जावंक नासले. हांव नांव दाखयता की हे रस्ते जावंकूच ना. आनी हांवें केले, एक 2-4 रस्ते केले सुद्दां. परवां जाता एक IDCचो रस्तो आसा, त्या रस्त्या खातीर हांव लोकांची घरां भोंवलो NOC घेवंक. तेन्ना थोड्यांनी दिली आनी मागीर ब्लॉक घातलो, म्हणून ती फायल अजून पेंडिंगय आसा. आनी मागीर लोक कितें करतात, हो रस्तो जावंक ना म्हणून कोण तरी ऑपोजिशन त्याच्या मागीर राजकारण करप. आनी राजकारण कशें करप, आपूण करप ना, कोणाक तरी दुसऱ्याक भडकोवपाक लाग. म्हाका हें असलें कांय कळना. कित्याक कळना, प्रोबॅबली हांव जेन्ना राजकारणान येयलो तेन्ना हांव म्हणजे कसो 50 जाल्ले, आनी एकदां 50 जावन तुजे इतले तकलेन तुजे प्रिंसिपल भरलेले आसता. आतां बदलूं शकना. पूण थोडे कशे आसता, डे 1 पासूनच हेच करून तांकां दिसता कितें, खंय गेले काय 1-2 ग्रुप आसता, ह्या ग्रुपा वांगडा बरो रावलो तो वायट जातलो, आनी त्या ग्रुपा वांगडा असलें कितें तरी आसता. सॉरी म्हाका तें मॅथ्स कळना. म्हाका मॅथ्स कळटा डेव्हलपमेंट आनी लोकां बरोबर 1-to-1 कनेक्ट जावपाचें. तें दोगूय जाण बरी कामां घेवन या, दोगांयची कामां करूया. डन शुअर. केन्नाय अशा तरेचे राजकारण आसपाक जाय. आनी म्हाका तो प्रोजेक्ट कितलो बेगीन जातलो हेचें कळटा म्हाका. बरोबर. तेचेर इश्यू बी करूंक कळना. म्हणून केन्ना जर पयशात हांव उलयताय कमी, तसो जर पयशे जाल्यार मिडियाचेरय कमी आसता. पूण हें म्हाका जमना. हें तुका राजकारण अशा तरेचे पॉलिटिशियन मेळप कठीण जाता सर. डिफिकल्ट जाता, म्हाका त्रास जाता केन्ना केन्ना. पण अगेन तुमकां सांगलें तशें उतराक
एक लायन मारलेली आसा, नो कॉम्प्रोमाइज ऑन एथिक्स अँड प्रिन्सिपल, कितें जावं न्ही म्हणटा तशें आसलें तें. कळ्ळें? थोड्यांक कशें आसता, बेश्टेच कितें जालें न्हू, बेश्टेच कितें काडा, बेश्टेच, आनी कोणी विचारलें अरे तूं कित्याक केलां तशें, राजकारण तें न्हू, आतां इलेक्शन आतां असलें कितें काडूंक जाय अशें दिसता. बीच लोकांक लास्टाक म्हारग पडटा ते. एक्झॅक्टली. लोकांचे आमी नाल्यार फाटीं रावतात कित्याक तर अशेच गोश्टी खातीर. जर सगळ्यांनी स्ट्रेट फॉरवर्ड सरळ मनान जर केलें काम आनी इलेक्शना वखदार मागीर जे पळय इलेक्शन बी हें जावपाक जाय, हें वैचारीक लेवल जावपाक जाय, आयडियोलॉजीचेर जावपाक जाय, प्रिन्सिपल एथिक्साचेर जावचें. बाबा म्हजे प्रिन्सिपल हे, म्हाका तुज्या प्रिन्सिपलाक आपूण पटना म्हणून आपूण तुका सपोर्ट करना, आय विल सपोर्ट अदर्स. बरोबर. हांगा भलतेच केन्ना केन्ना करतात. डिबेट आसतली बट प्रोजेक्ट जावप इम्पॉर्टंट, इम्पॉर्टंट डेव्हलपमेंट जावप इम्पॉर्टंट. इम्पॉर्टंट आसतात तुका, कळ्ळें न्ही. बरोबर. आनी ते कशें बेस्ट दुसऱ्याक नाल्यार भितरले म्हणजे म्हाका केन्ना केन्ना दिसता राजकारणात खरें कितें कोण सोदूकच काडूंक पळयना आनी बेश्टेच हें करता. सो इट हर्ट्स समटायम. आसा सोशल मिडिया कितें तरी घालया तशें तरेचें. चल्ला. सर दुसरी गोष्ट फाटल्या दिसांनी आमी न्यूजाचेर आयकली की खुबशे फावटी आमी पळयता की खंयचे जर गांव किंवा खंयचो शहर हे जातले जाल्यार एक पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी बरे तरेन काम करपाक जाय. सद्या तुमचे आनी म्युनिसिपालिटीचे ताळमेळ सगळें सारकें आसा? सगळें सारकें. म्हाका काम कोणीय घेवन येवं, खंयची पंचायत घेवं, म्युनिसिपालिटी घेवन येवं, हांव काम म्हणटूच न्ही सारको खूश जाता. म्हाका दिसता केन्ना केन्ना हांवूच ओवर एग्रेसिव्ह जावन हांवूच विचारता तूं कित्याक अडकला, कितें प्रॉब्लेम आसा, सॉर्ट आउट करुया. कळ्ळें न्ही. म्युनिसिपालिटी बी सगळें सारकें आसात, सगळीं कामां. तुमकां सांगलें न्ही बारीकली बारीक. फाल्यां हांव आमचो एक वडावल म्हणून गांव आसलो, तेन्ना थंय बस नसली. फाल्यां सकाळीं हांव 9 इनॉग्रेट नवी बस घालता त्या गांवांत. त्या गांवांतल्यान मेन हेचेर येवपाक लोकांक अर्दें वर तरी लागता चलत येवपाक. आनी थंय आमचे बाबडे त्या वाड्यार ते वडावल हरिजन भाव आमचे चड आसात. सो म्हाका केन्ना केन्ना दिसतालें आनी खूब जाणांनी कोणी इशू काडलो. आमच्या कडेन बशी म्हणजे आतां आमचे सगळे ते इलेक्ट्रीक बशी वेल्यान कमी आसा, पण म्हटल्यार फाल्यां घालता म्हणजे कळ्ळें हांव तुमकां कितें म्हणटा तें. बरोबर. म्हणजे म्हाका सांगपाचें फॉरगेट दॅट जेन्ना आज आमच्या सरकारान ट्रान्सपरंट जॉब दिवपाक जाय म्हणून स्टाफ सिलेक्शन केलें जाल्यार लास्ट टायम जेन्ना LDC हे आसली तेन्ना म्हज्या वाठारांतले चड भुरगे पास जावंक जाय. त्या भुरग्यांक आमी ट्रेनींग घेतली LDCच्या भुरग्यांक, सो दॅट चड पास जालेले फुडें तांचें भवितव्य जातलें तुमकां. दिस इज विजन सर. कारण आमी सदांच म्हणटा की कामाक लागपाक जाय हे ते, पूण तांकां ट्रेनींग दिवपाचें काम. यू हॅव टू ट्रेन देम. एक्झॅक्टली. ओल्ड क्वेश्चन पेपर हाडून एक नाल्यार एक कोण एक्सपर्ट हाडून बाबा हे अशें अशें जाता. कळ्ळें न्ही. आनी इट इज CBRT बसला थंयच रिजल्ट जाता. म्हणजे म्हाका तुका इतलेंच सांगपाचें अशें बारीक बारीक गोश्ट वेदर हांव प्रायवेटली करूं की सरकाराच्या मार्फत करूं. बरोबर. सो मच सो आमचे प्रत्येक स्किमी खूब फावटी हांव ऑफिसान म्हणजे म्हजें कशें आसा जेन्ना ऑफिसान बसता लोक येता, लोक येवन आपलें काम करून वता सांगून वता, पण हांव तेचेर थिंक करता अरे ही अटल आसरा इतलीं वर्सां कित्याक पेंडींग, बरोबर. ही गृह आधार कित्याक पेंडींग. हांव आमचे थँक म्हणटा आमच्या हाका सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आणि आमचे मुख्यमंत्री की अटल आसराची स्कीम आमच्या मतदारांनी 100 वरील लोकांची पेंडींग असली. कॅम्प घेतलो, लोक आयले आणि ऑलमोस्ट 78 लोकांक आमी ऑलरेडी लेटरां दिवन पयशेय दिले. 7 एका गांवांत 15 असले. हांव तेदीस गांवांत गेलो, खूब बरें दिसलें ना. लोक केन्ना जाले, लोक केन्ना केन्ना जातूक सुद्दां सांगना, पूण तेंच्यांनी म्हाका हांव दुसऱ्या कॅम्पाक गेल्लो गृह आधाराक. दोतोर आमचे अटल आसराचे हेले केले. त्याच धर्तीचेर हांव म्हटलें चला प्रत्येक गांवांत गृह आधार आनी लाडली लक्ष्मी. खूब लोक म्हणटा न्हू पेंडींग आसा. आतां कितें जाता आमच्या कडेन येता, मागीर आमचो भुरगो पणजे वता, मागीर थंय एक पेपर ना म्हणून परत येता, परत ताका सोदता. म्हणजे अशें फावटी हांगा कशें सगळे ऑफिसरच थंय, लोकूय थंय, तुमचें कितें आसा तें हांगाच सॉर्ट आउट करा. जर आज क्लियर जाली. सो धीस इनिशिएटीव आमचो म्हणजे खरो ना आवाज गाजा करता. सरकार तुमच्या दारी हे खरें सरकार. म्हणजे स्कीम आसूं, ती स्कीम फॉर डिसेबल्ड आसूं, लाडली लक्ष्मी, गृह आधार आसूं, किंवा बारीकल्या बारीक रस्तो आसूं, किंवा एका देवळांत सावंड सिस्टीम जावं आसूं, किंवा एक बरो भुरगो शिकता म्हणून ताका थाप आसूं तेचें फेलिसिटेशन करूं, किंवा एका गरीब भुरग्याक खंयची तरी CSRतल्यान मदत करूं. म्हणजे हे बारीक बारीक म्हाका म्हज्या मतदारसंघात उलोवचें कमी, काम जास्त, जेन्युनली अंत्योदय. कित्याक लोकांकूच खबर आसा. त्यामुळे हांव केन्नाय खंय भोंवंक वता न्ही, तुमी जर पळयशात हांव कंटेंट आसता, कॉन्फिडंट आसता. खंयचेय वारें खंय गो म्हाका खबर आसा ह्या वाड्यार गेलो काय खंयच्या घरान हांव कितें केलां, खंयचो घर म्हाका रिस्पॉन्ड करतलो, खंयच्याची कितें काळजी घेवंक जाय, कोणाक गरज आसा खंयच्या डिपार्टमेंटाक, कोणाक ना.
ही म्हाका म्हणजे अजून तरी शिकता, अजून खूप शिकचें आसा. अजून खूप शिकचें हो आसा. अप्रोच म्हाका दिसता खूब म्हत्वाचो, खूब शिकपाचें आसा. सो लास्ट 2 क्वेश्चन्स, म्हणजे टायमूय हें जाता. लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशनाचेर गोंयान आमी खुबशे कडेन आमी उलयताले हालीं. हांव दिवचले कित्याक म्हणटा, हालीं खुबशे गांजा रिलेटेड, ड्रग्स रिलेटेड केसी मेळटा किंवा आनीक कसल्यो केसी ज्यो लॉ एंड ऑर्डर बिगडपाची शक्यता आसता. कितें प्लॅन्स आसा कंट्रोल करपाक? पळय, लॉ एंड ऑर्डर जेन्ना गांजा हे ड्रग्स येता, हांव डे वनाच्या राजकारणान नसलो आनी आसा हाचेर हांव स्ट्रिक्ट अगेन्स्ट आसा. एज अ पॅरंट म्हणून म्हाका खबर आसा म्हज्या पुतान किंवा म्हज्या भुरग्यांनी जर वायट केलें जाल्यार म्हाका जें दुखता, म्हणजे त्या दिसा म्हाका जेवणय वचना, तें अशें प्रत्येक पॅरंट्साक जाता. कित्याक युजली हे ड्रग्स यंग भुरग्याचे आसता. एक्झॅक्टली. सो त्यामुळे म्हाका जितले एफेक्ट जाता, म्हाका दिसता प्रत्येक पॅरंटाक, तर त्याच्या खातीर असल्या गोष्टी एक तर खंयच कॉम्प्रोमायज करप ना. आनी म्हाका दिसता एन नंबर ऑफ टायम आमच्या PI, खंयचो आतांचो PI पयलींचो सांगला एक्शन घे, तांच्यांनी घेतलेली आसा. सो कदाचित तो एक्शन घेता म्हणून खंय तरी कोणी गांजा घेतला बी अशें म्हणून ते पेपरार दिसता. तुमकां कळ्ळें हांव कितें? एक्शन जर घेवंक नसलें जाल्यार कदाचित दिसचेंय नसलें. पूण परत मुद्दो येता की दिवचल सारकिल्ल्या गांवांत आमी पयलीं म्हणटाले की बीच सायड आसा थंयसरूच मेळटालो. आतां रडाराचेर दिवचल सारकिल्ले गांव, खंयच्याय गांवांत दिवचलच कित्याक? नाही, बाकीचे गांव झाले. नाही, नाही, 70 गांव दिसना, हांव- बरोबर. बाकीचे गांव गोंयांत जर हांव दिसना. सगळें म्हणटा, हांव तांकांय विचारतलो, बट दिवचलान सुद्दां जेन्ना मेळटा न्ही, तेन्ना तुमकां दिसना की हे खंय ना खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय, खंयसून येता तोय बीन एक 100%, 110% हेचे इट हॅज टू बी स्टॉप. कित्याक जावपाक जायना? आमी सिरियसली आसा. हांव कितें म्हणटा, आमी प्रत्येक जाण उलोवच्या पेक्षा कोणाक खबर आसा. म्हाका इन बिटवीन म्हाका आमच्या लोकांनी म्हाका टिप्स दिले, अमके कडेन आसा, हांव जागा घेना. हांव ते सांगन आनी तेचेर एक्शनय घेवपाक लायिल्ली आसा. असो एकूय दीस ना की बाबा असले वायट गोश्टी करता की हांव सांगलें ताका प्रोटेक्ट कर म्हणून, अशें एकूय ना. तो कोणीय आसना, इममटेरियल आसा. प्रोटेक्ट करपूच ना. प्रोटेक्ट करप ना. हांव तुमकां सांगलें न्ही, हांव एक बापूय आसा. म्हाका म्हज्या पुतान जर प्रॉपर उत्तर सुद्दां दिवंक ना जाल्यार दुखता. जर म्हज्या पुतान वायट केल्यार कितले दुखतले. आणि फॅमिली न्ही, तुमी म्हणटा तशें एक फॅमिलीची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की समजा तुमकां खबर आसा कितें जाल्यार मातशें भायर येवन एटलीस्ट प्लीज सांगात, उलयात. तुमकां पब्लिकली ना जाल्यार Personally येवन पर्सन सांगा, मेसेज घालात, पुलिसांक सांगात. जर तुमकां कोण कॉपरेट करना, पुलीस डिपार्टमेंट आमचे जर बिचोले जाल्यार हेजो आमदार म्हणून हांव रिस्पॉन्सिबल आसा की बाबा खबर आसा तुका आनी तूं करना, एक्शन घेना. सर, आतां हातूंत 2 गोश्टी आसा, हांव जस्ट आमच्या व्ह्युअर्सांक कळपा खातीर. एक की कोण तरी विकता म्हणून धरलेलो आसता आनी कोण तरी कंज्यूम करपी आसता. बरोबर. आतां कंज्यूम करपी आसा ताका भायर काडपाक जाय जाल्यार ताका अरेस्ट करपाची किंवा बाकीच्यो गरज नसता. तांच्यांनी तुमचे कडेन येवन सांगू शकता की आपलो कोण तरी भुरगो असो हेतूर आसा किंवा बाकीचे आमी भुरगे पळयता, आपलो फ्रेंड आसा. बरोबर. दॅट टायम लोकांक भायर काडपाक हेल्प करूं शकता. 100% करूंकूय जाय. बरोबर. कित्याक एक भुरगो सुद्दां भितूंतलो भायर सरप म्हणजे एक भुरगो समजोंक नाका, ती फूल फॅमिली आनी तेचे रिलेटिव्ह. एक भुरगो जेन्ना पिड्ड्यार जाता, आवय बापाय पुरती ती फॅमिली रेस्ट्रिक्ट नसता. बरोबर. काका मामा आत्या पुरती आसता. यू हॅव टू थिंक इन दॅट बिगर सर्कल. कोणाचो एक भाचो किंवा पुतण्यो सुद्दां जालो, आवय बापायक दुखतलेंच. सो त्याच्या खातीर ह्या कामाचेर आमी चड भर घेवप, चड सिरियस घेवप, हे खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी हांव जाल्यार जेन्ना वेन इट कम्स टू फॅमिली हे नो कॉम्प्रोमायज ना, थंय कांयच कॉम्प्रोमायज ना. स्ट्रिक्टली नो कॉम्प्रोमायज. हांव प्रत्येक गोश्टीन आमी प्रत्येक मनशान आपूण स्वता ते जाग्यार आसल्यार कितें जाता आसलें चिंतपाक हाचो विचार करपाक जाय. सारकें. कळ्ळें न्ही? आपणाक कितले दुखतले म्हणून उगाच दुसऱ्याचेर हें करप. थोड्यो गोश्टी कित्याक दुखता, हांव जेन्ना अशें करना आनी दुसरो करता तेन्ना दुखता न्ही तुका. सो हाचेर कॉम्प्रोमायज करपच ना. खरें सांगता मनापासून. सारकें सर. राजकारणान आसूं हे ऑल डिफरंट. कित्याक एक सांगता, खंयच्याय मनशाक जावं, कोणी जगातलो आसूं, गोंयचो आसूं, म्हजो कोणाचो नंबर 1 एनिमी आसूं, एक लक्षांत दवरचें, ताची बायल भुरगीं फॅमिलीन तो सुखी आसूं जाय. फॉरगेट अबाउट हिज बिझनेस एंड अदर थिंग. इट्स व्हेरी स्वीट. तुमकां कळ्ळें हांव कितें उलयलें? सारकें सर, सारकें. कोणी कितें आसूं, आमी कित्याक करता एंड ऑफ द डे सबंद दीस आमी अशें करता. फॅमिली घरा वचून हांसून खेळून रावपाक जाय. आनी भुरगीं बी बरी आसूं जाय, हेल्थानय बरी आसूं, विचारानय बरी आसूं जाय. बरोबर. कितें एवरीबडी मायट नॉट बी द इंटेलिजंट नाल्यार बेस्ट बरोबर. इन द वर्ल्ड. त्यांच्या पती प्रमाण तांकां जाय तशें आयुश्य जगपाक मेळपाक जाय. एक्झॅक्टली. मेन कशें आसा, तांचे वायट गुण आसूं जायना. प्रॉब्लेम कितें आसा, कितले एज्युकेट जाला, कितले कमयला हें ना, गुण बरें आसूं जाय.
ते इम्पॉर्टंट. आवय बापायक तेच मोठेपण आसता. सो लास्ट क्वेश्चन, आतां इलेक्शन येवपाचें आसा, बरोबर. तुम्ही सध्या इंडिपेंडंट आसा, तुम्ही फाटल्या दिसांनी म्हणलें की आपूण बीजेपी बरोबर आसतलो. अजूनय हांव आसतलो. हांव सांगता जेन्ना हांव म्हणटा तेन्ना टायमपासाक म्हणना, नाल्यार थोडे लोक कितें करतात वारें पळोवन म्हणटात. आतां कशें आसा, आतां बीजेपीचें सरकार आसा, ते आपले सगळे बरे, ते आपले सगळे फ्रेंड आनी तोंड उगडिनात इश्यूचेर आनी अशें करतात. तशें म्हजें ना. हांव तुमकां तुमी जेन्ना पयलींच सुरू केलें इलेक्शना पयलीं सांगलेलें हांव इंडिपेंडंट. आतां बीजेपी बरोबर आसा आनी रावतलो. बीजेपी तिकीट दितली सर? ते तेंचेर न्ही. पळय दितली, दिणारो तो, घेणारो हांव. तूं म्हाका विचारना तूं बीजेपी तिकीट घेतलो काय विचारलें हांव हय म्हणटलो. दिणारो तो तांकां प्रश्न विचारपाचे आसता. कळ्ळें न्ही तुका? इट इज अप टू दॅम. कळ्ळें हांव कितें उलयलें तें तुमकां. आनी आय स्टिक टू माय स्टेटमेंट. नाल्यार हांव स्टेटमेंटूच करचो नासलो. पळय आय वूड हॅव सेड इट. पूण तुमची तयारी बीजेपीन आपूण वतलो आनी इलेक्शन करतले हेची तयारी सुरू केल्ली आसा? 100% सगळी तयारी सुरू केल्ली. आनी आय एम थँकफूल आमचे बीजेपी मंडळ अध्यक्ष हांगा डॉक्टर कस्तूब पाटणेकर, तो डॉक्टर आसा आनी फूल मंडळ. खूब बरें दिसता की आमी एकदम म्हणजे सारके खूब बरें दिसता की एकदम बरोबर रावन आमी काम करतात. तशेंच हांगा जे मंडळाचे इतलीं वर्सां आमकां सदांच जे आमी म्हणटात आमचे गायडींग करतात वल्लभ सालकार फूल टीम सगळे जाण आमी वांगडा मेळून बरें जालें. आमी खूब पयलीं मेळ्ळे, आमचे विचार बी सगळे आतां मेळून बरें हें जालां. तुका कळ्ळें? आमचे बरोबर आसा चंद्रकांत शेटये सर, दिवचलचे आमदार आसात. तशेंच सर आनीक आमचे इशू आशिल्ले, जे इशूज म्हणू शकना, टॉपिक्स आशिल्लो तो म्हळ्यार आयटीचो. म्हाका दिसता खूब इम्पॉर्टंट आनी सिरियस आशिल्लो. आमी 2 मिनटां सर आमच्या लोकांक कळपा खातीर ताजेरूय फोकस करुया, कारण आयटी हो असो एक सेक्शन आसा तो खूब इवॉल्व जाता आनी खूब फास्ट इवॉल्व जाता. दिवचलाक तेजो फायदो पडपाक जाय, कारण AI इज दी न्यू नेक्स्ट फ्युचर. कमिंग अप. येस. कितें प्लॅन्स आसा ताजे संदर्भात? पळय कशें आसा ना, आमचें आयटी जे डिपार्टमेंट आसा इज अ कॉर्पोरेशन. सो कॉर्पोरेशन महामंडळ म्हणटात आनी आमचें कॉर्पोरेशन हांव एक सांगता, जेन्ना हांव घेतलेलें तेन्ना आमी सरकारा कडल्यान ₹1 घेवंक ना. आमी आमची सॅलरी बी आमीच करतात. सो इंडिपेंडंट आसा. आनी हांव सांगता ज्या दिसा घेतले आनी आतां आमचो टर्न ओवर आसा तो डबल जाला. सो वीच एक स्टेटमेंट मेक्स क्लियर की हांव ते सक्सेसफुली चलयता. सरकाराचो आमी एक पयसो घेना, म्हणून आमी बेश्टे खंयचे कांयच करपा वचनात. आमचो आमी स्टाफूय वाडयल्लो आसा, प्रोजेक्ट वाडयल्ले आसा. आमचे कडेन सिवील डिपार्टमेंट आसा आनी आयटी डिपार्टमेंट आसा. आयटी डिपार्टमेंटान आमी कोडिंग, आमी हो जो कॅर प्रोजेक्ट, रोबोटीक, हे सगळे हे आमी प्रोजेक्ट करता. डिजिटायझेशन आमी आतां प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा सगळ्या डिपार्टमेंटान. AI घेतलेले आसा आनी सिवील डिपार्टमेंटाक आमी डिफरंट सिवील प्रोजेक्ट घेतलेले आसा. एकूच सांगला ते वेटनरी हॉस्पिटल आमी बांदतले ते आयटी बांदतले आमी आतां. हाय आतां आमी जे बाकीचे सिवील डिपार्टमेंट कितलेशेच प्रोजेक्ट घेतले. काल जे स्टाफ सिलेक्शन ऑफिस जाला, सगळे इंटेरियर बी केला ते आमच्या आयटी डिपार्टमेंटान केला. जेलाचे आमी काम भितर केला. अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट आसा. तुये इलेक्ट्रॉनिक सिटीचे जो इन्फ्रास्ट्रक्चर करता तो आमच्या डिपार्टमेंटान इम्प्लिमेंट केला, आयटी डिपार्टमेंटान केला. लोकांक केन्ना केन्ना खबर ना कित्याक आयटी आनी आयटी डिपार्टमेंटान आमी भुरग्यांक आमच्या कंप्युटर क्लासीस म्हणजे करपा खातीर हे सगळे जे कंप्युटर अकॅडमी आसा ते आर टायअप विथ अस आनी वी पे दॅम. खास करून आमचे जे SC बांधव बी आसा तांकां आमी फ्री हें करता, कितें एज्युकेशन दिता. AI हाचे क्लासीस घेतात आमी. सो हे जे सगळे जे आयटीन येतात, आय एम थँकफूल आमच्या आयटी मिनिस्टर रोहन खंवटे, ते बाबडे सदांच सपोर्टीव. केन्ना ना अशें ना. ना जाल्यार म्हजें कॉर्पोरेशन जो एक्स अमाउंट ऑफ टर्न ओवर आज डबल जाला जावंकूच शकना आसलो. मिनिस्टर सपोर्ट करता आनी मुख्यमंत्री सपोर्ट करता म्हणून. सो खूब बरें दिसता. वी हॅव सेट इट इन नायसली. आनी मोर दॅन मी आमचे जे वेंडर आसा तांकां तुमी विचारूं शकता केन्नाय तुमकां मेळटले की बाबा आयटी जीन काम करतना तुमकां कशें दिसता, हाव इट इज वर्किंग, प्रोजेक्ट कशें येता. म्हणजे आमकां आतां पयलीं आमी प्रोजेक्ट मागपाक वताले, आतां आमकां प्रोजेक्ट इतले येता की आमी स्लोली स्टाफूय वाडयल्यात. कळ्ळें? सो दीस आर ऑल थिंग्स. स्टार्टअप्स खूब जाल्ले आसा. स्टार्टअप फंडिंगय खूब जाल्लें आसा. खूब सुरळीत केला. ही गजाल खूब बरी आसा. स्टार्टअप रजिस्ट्रेशन खंयच्याय आमच्या वेंडरांक विचारत जाल्यार n नंबर ऑफ वेंडर. सो खूब बरें जाल्लें आसा. सो लास्ट एक क्वेश्चन. खुबशे गजाली रिशफलाचे आयकताले आमी. बरोबर. आतां अशें दिसता की फाटल्या दिसांनी म्हळें मायकल लोबोनी की आफ्टर असेंब्ली जावपाचें आसा. बरोबर. तुमचे कडेन कितें उलयल्या सीएम बी? तुमचे खूब बरे फ्रेंड ते. न्ही म्हज्या कडेन कांय उलोवंक ना अजून पर्यंत. आनी ते सगळे कशें आसा पार्टीचे आनी CMचे पावर्स आसात. म्हजें एक आसता, हांव काम करतना म्हजें लिमीट हांव पयलें फायंड आवट करता. आय लायक टू प्रिफर टू वर्क इन माय लिमीट. दुसऱ्याचें काम आसा तांच्यांनी प्रत्येकान आपआपलें काम करचें. जर आमचें गोंय फुडें बरें जावंक जाय जाता. वी आर ऑन द पाथ ऑफ दीस थिंग.
पण हाजे बद्दल काय उलयल्लें ना तुमी ना बाबा ना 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 फ्रँक उलयले सर आयज आनी खूब बरें दिसलें कारण विजन हें खूब इम्पॉर्टंट आसता खंयच्याय नेताचे खंयच्याय आमचे लिडर जेन्ना म्हणटा ते विजन खूब इम्पॉर्टंट आसता विजन कित्याक म्हणटा कारण तांचे विजन हे नांवाचे तांच्यांनी सुरू केल्ले आपले स्वताचे हॉस्पिटल तशेंच शिक्षा विजन ताजेर आमी आयज उलोवना पूण केन्ना तरी आमी ताजेर उलयतले कारण वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट एक पार्ट दिवचला खातीर ताजेरूय केन्ना तरी उलयतले आनी एक बरें विजन आशिल्ले अशे नेते आमच्या बरोबर आसा जांच्यांनी फ्रीली आयज गोश्टी केल्ल्यो आसा कांय गोश्टी ज्यो आपूण करूंक ना ते क्रेडीट आपल्याक दिवं नाका आपूण उद्घाटन केलां ह्या लेवलाचेर जेन्ना खंयचे पॉलिटिशियन उलयता तेन्ना खूब बरें दिसता की काम करपाक आयला बाकीच्यो गोश्टी करपाक येवंक ना ह्यो गोश्टी जेन्ना पळयता तेन्ना एक समाधान जाता की लोकांक ज्यो गोश्टी जाय त्यो लोकांक मेळटा लोकांक बरोबर घेवन वचपा खातीर काम करता एक डॉक्टर असल्या कारणान लोकांची सेवा एज अ डॉक्टर म्हणून जशें करताले तशेंच एज अ राजकारणी आमी राजकारणी म्हणटना खूब वेगळोच मिनींग आसा आमच्या कोंकणी भाशेन तो राजकारण करता तो हें करता बट राजकारण कशें आसपाक जाय ताजें एग्जाम्पल तांच्यांनी आयज बरे तरेन सांगलें सगळ्यो फॅमिली हॅपी आसपाक जाय ते हॅपी रावपाक जाय जाल्यार समाज एके तरेन फुडें वचपाक जाय त्यो गोश्टी करपी अशे लिडर आमच्या बरोबर आसा अँड आयज तांचो वाडदिवसा निमतान आमी हांगासर आयिल्ले उलयताले सर परत एक फावट वाडदिसाची उनोनेत खतखतीत परबी तुमकां सर देव बरें करूं तुमी टायम दिलो म्हणून थँक्यू थँक्यू